बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा मोगान प्रणाम पाठयता आनी आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज एक नवो म्हयनो आमी सुरवात तांव आनी तो म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो म्हयनो जावन आसा. तुमकां कळीत जालें तो जून म्हयनो म्हणून. आनी ह्यो जुनाचो पयलो दीस विश्व संस्थेन ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स जागतीक आवय बापायचो दीस, तशेंच वर्ल्ड मिल्क डे जागतीक दुधाचो दिवस म्हणून नमयारला. या जुनाच्या पयल्या तारीखेर आमी सा जस्टीन हाचो उडास आमी काडटा. हो एक मार्तीर, तशेंच दुसऱ्या शतमानांत क्रिस्तांव धर्मापर उलयल्लो एक विशिश्ट संत जावन आसा. क्रिस्तांव धर्माविरोध सूख शिकोवन आशिल्ल्या वेळार त्या सूख शिकोवणे विरोध झुजच्यांक आमी इंग्लिशांत एपॉलॉजिस्ट म्हणटा. जावं पुरो तांच्या उलोवण्या वरवीं, जावं पुरो तांच्या शिकपा वरवीं, जावं पुरो तांच्या बरपा वरवीं क्रिस्ती धर्माची शिकवणूक उखलून धरलेले हे जावन आसात. तांकां आमी एपॉलॉजिस्ट म्हणटा. तसल्यांतलो एकलो जावन आसा सा जस्टीन. ताचे थंय एक वोड आसली. कसली वोड? धार्मीक सत समजोवचे तसली वोड. आनी हो जल्मान क्रिस्तांव न्ही, तो अक्रिस्तांव आनी तो एक तत्वशास्त्री. इंग्लिशान आमी ताका फिलॉसॉफर म्हणटा. तर हो कसो क्रिस्तांव धर्माक भरती जालो? पवित्र पुस्तकाची शिकवणूक त्या पवित्र पुस्तका विशयींत ताणें अध्ययन सुरू केल्ले वरवीं आनी त्या काळार क्रिस्तांव धर्मा खातीर, क्रिस्तांव तत्वा खातीर जीव दिल्ल्या मार्तिरांचे ते एक धैर्य पळोवन तो क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट तर जाता. आनी हांवें म्हळें तो एकलो सोदपी, तो सत सोदून आसलो, मात्र न्ही तो एकलो तत्वशास्त्री जावन आसलो. आनी आतां जे कितें तो सत सोदून आसलो तें ताका क्रिस्तांव धर्मान मेळटा. आनी हें ताका क्रिस्तांव धर्म वेंगूंक एक प्रेरण जाता. मात्र न्ही जिविता विशयींत, जिविताच्या समस्या विशयींत, जिविताच्या मिस्तरा विशयींत हेर धर्माच्या की हेर तत्वांच्या की क्रिस्तांव धर्म एक बरी जाप दिता म्हूण तो समजून घेता. अशें मुखार तो क्रिस्ती तत्वशास्त्री जाता. अशें ताणें शिकल्ली ती विद्या, ताणें जोडुल्लें ती जाणवाय आनी ताचें तत्वशास्त्र तो क्रिस्तांव धर्म विस्तारोवचे थंय तो उपयोग करता. प्रत्येक जावन अक्रिस्तांव भावा आनी भयणीक जेजूची वळख दिवच्यांत ही जाणवाय तो वापरता. आनी अखेरेक 165 या वर्सा ताका क्रिस्तांव धर्म सांडच्याक दबाव घालतात, पूण तो तयार नासलो जाल्ल्यान ताची हत्या जाता.
सांजस्टिनाक तत्वशास्त्रींचो भाषण दितेल्यांचो आणि क्रिस्तांव धर्म उकूल धरतेल्यांचो पात्रोन म्हणून बोलाय. सांजस्टीन आमापासून विनंती कर. त्राईच्या नियाळाक आयचे पयलें वाचप आयकून त्या उपरांत देवाचो संदेश कितें तें समजूंक प्रयत्न करया. पास्काचो काळ आखेर जाताना येवच्या आयतार आमी तो संपयता. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले 11 थोडे विशय आमी नियाळून आसा. आज धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप 20वो अध्याय वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. भोवन आनी भयणीनो, चित दिवन हें वाचप आमी आयकोवया. कित्याक म्हळ्यार एक सेंड ऑफ स्पीच पावलुचें हांगासर आसा. एफेसाच्या पवित्र सभेक विदाय मागता आसतना, गुड बाय म्हणटा आसतना तो कितें सांगता हें आमी आतां आयकतले. उपरांत पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा सोलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गोवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निष्ठूर सुणी वागटां येतली आनी हिंडाक ग्रास येतली म्हूण हांव जाणा. तुमचेच मदले सैत थोडे उठतेले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान ओडून व्हरचे खातीर तांकां फडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत खळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखांगळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हणून उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सुम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या सुमेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हूण येत. कोणी मनशाच्या रुपया वा भांगाराक, नेसना वा पांगरणाक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्याच्या गरजां पुरतें हेच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमोग करीचे आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरीचे म्हणून सर्व संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिला. इतलें सांगून जातच पावलान तांच्या सगळ्या सांगाता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते सुमेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार.
कसली एक घडी मोगाळ भोवन आणि बडिनो. São Paulo एक श्रेष्ठ अपोस्तल ताच्या तोंडात हांव विदाय मागची उतरां, गुड बाय सांगचे तसली उतरां. आणि ह्या पाऊलून एफेसाची इगर्ज माता स्थापलेली मात्र न्ही 3 वर्सां तो थंयसर आसलो. तीन वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या. आणि ह्या संदर्भार मुगाळ भोवन आनी भडिनो, लूक म्हणटा चॅप्टर 19 19 अध्याय बोळ 11, देवान पाऊला मुखांतर विशेष तरांची आश्चर्यां करयली की ताच्या आंगाक आपडलेले लेस आणि तुवालेवरून पिडेस्तांक लायतच तांची पिडा गुण जाताली आणि हेरांची अशुद्ध आत्मे तांचे तावन भायर सरताले. देवसार समेत सोडून वेताले. विशेष तरांची आजापा देवान पाऊला मुखांतर करेली आणि हाचो परिणाम जावन त्याच अध्यायांत आम्ही वाचता की सोम्याचे उतर वड समर्थेन प्रसरत आणि बोळ जायत आयले. God did extraordinary miracles through Paul. As a result, the word of the Lord grew mightily and prevailed. सोम्याचे उतर वड समर्थेन प्रसरत आणि बोळ जायत आयले. आणि आज ओसोलो पाऊलो एफेस घरांक विदाय मागता आसतना ते रडते आसात. इतलें सांगून जातच पाऊलान तांच्या सकटां सांगता दिंबी घाली आणि मागणे केले. ते सोमेस्त गळगळ्या रडले आणि वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ते रडले, नाही आमचे मध्ये येदोळ म्हणसर आजापा करसो एकलो व्यक्ती आसलो आणि आता तो आमच्या मध्ये ना, असल्या दुखीन नाही. बगार ते रडले कित्याक आमचे मदलो आमचो भाव आमकां आज गुड बाय सांगते आसा. पण आमच्या लक्षिलो आमकां मोगासो एक व्यक्ती सोडलो जाल्यार वा आमचे तावन पयस वेता जाल्यार कसली आमची बोगणां, कसले आमचे उमाळे. पण हांगसर नाही पाऊलून तशें केल्लें, नाही पाऊलून अशें केल्लें आनी मुखार आमकां तसलो व्यक्ती ना म्हूण ते रडले न्ही. बगाळ आमचो भाव आमच्या काळजाक लागसिलो, 3 वर्सां आमचे सांगाता आसलो, आमकां शिकयल्लो, आमकां भावार्थांत व्हड केल्लो, आमचो एक आत्मीक बापूय कशें आमकां सोडून वेता न्ही. तसली एक बोगणां. आणि त्याच चिंतपाळ पाऊलो च्या येदोळ म्हणसर हांव हांगा आसलो आनी म्हाका रावंक जायना न्ही, आनी म्हजी शिकोवन कोण मुखारसून व्हरतलो असल्या चिंतनान न्ही. बघा तोय आज दुखेस्त जाला. कित्याक म्हळ्यार ताकाय ह्या लोकांतय तसलो एक बांद रुता जाल्लो आणि तो आपणा विशयी चिंतच्या की ह्या लोकां विशयी चिंते आसा.
पळया हाची उतरां ताकाच म्हळ्यार हांवें तुमी चीत दिवन आयकूंक जाय म्हणून परत्यान तुमी एक आयकशात जाल्यार कितल्या काळजाक लागशिली आनी उतरां नियाळतना आमकां कळटा की पावलूक ह्या एफेसाच्या लोकां वयर कितलो हुस्को आसलो, कितली काळजी आसली. चिंते मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, एक आवय आपणाच्या भुरग्यांक सांडून गांवांत सांडून परगांवाक वावराक वेता जाल्यार ती कितली बुदबाळ सांगता न्ही गे. तशें करीजे, अशें करीजे, तशें करनाका, अशें करनाका. कितलो हुस्को आसा त्या आवय बापायक त्या भुरग्यां वयर. तशेंच हांगासर पावलू तसले एका बापायच्या स्पिरितान तो तांचे लागीं उलयता आसा आनी ताची उतरां पळया ताचे विशयन नात. म्हाका तो म्हणटा पळया, तुमी कश्ट वांट काडन अस्कथ्यांक मोग करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा म्हूण तुमी उगडास दवरचे. पळया तो अस्कत्या विशयन चिंते आसा. भाऊन आनी भयणीनो, तसलो एक संबंध पाऊल आनी त्या एफेसाच्या लोकांमध्ये रुता जाल्लो. त्या देखून आज दोगांय दुखेस्त जाल्या, पाऊल तशेंच त्या गांवचो लोक. आता ह्या एफेसाची इगर्ज मात आमी पळयली जाल्यार हांगासर व्हड व्हड मुखेली जल्मून आयिल्ले. आपोल्लोस फाटल्या दिसांनी हाच्या विशयी आमी आयकलां. तो जेजू विशयन शिकोवच्यांत ताचे विशयन विवर दिवच्यान बारीच हुशार आसलो आनी मात्र न्ही पावलून केदना ताका जेजू विशयन संपूर्ण जाणवाय दिली ती बेगीनच तो शिकलो. आनी अशें क्रिस्ती धर्माक नव्यान आयिल्ल्यांक जेजू विशयंत संपूर्ण जाणवाय दिवचे थंय पावलूक वर्ती दादोसकाय भोगली आसतली. पूण तितलें आसूनी ताणें केल्ल्या आजापा विशयन जावं दी, ताणें कितल्या जाणांक कन्वर्टर केलें, कितल्या जाणांक पवित्र स्नान दिलें, खंयसर सक्कड तो गेलो, ह्या खंयच्या विशयन ती तो उलयना. आपणाच्या मिसांव वावरा विशयंत ह्या विदाय संदेशान तो उलयतना. पूण तो कोणा विशयन चिंते आसा? अस्कत्या विशयन चिंते आसा. द मार्जिनलाइज्ड. समाजाच्या कोण आंकडेच्या हंतार आसा, निसनीच्या कोण सकयल्या स्तरार आसा, तांचे विशयन तो चिंते आसा. पळया एका नीज मुखेल्याचें चिंताप कितें, ताचो हुस्को कितें, ताची काळजी कितें म्हण. भाऊन आनी भयणीनो, एक कुटाम तुमी घेया, एक वाडो तुमी घेया, एक फिरगस तुमी घेया, एक कामाचें टीम तुमी घेया, एक क्लास तुमी घेया, एक समुदाय तुमी घेया, खंयचेंय तुमी घेतलें जाल्यार तातूंत सदांय अस्कत भाव आनी भयणी आसतात. वीक मेंबर्स, अस्कत सांदे. क्लासीन सक्कडी डिस्टिंक्शन काडचें आसनात. कुटुंबांत सक्कडी कुटुंबाक नांव हाडचें आसना. वय की न्ही? हर एका संगतींत, हर एका लोकाच्या मेळींत अस्कत सांदे म्हूण आसतात. जावं ते कुडीन तशें. थोड्यांक पळया जल्मतनाच ते अस्कत. दोळ्यांचो उण आसता, हातपांयचो उण आसता, वा समजणेचे उण आसता. डिफरंटली एबल्ड म्हणटा आमी. वय की न्ही? सामान्य मनशां बरी आसनात. जावं जेनेटिक्स धर्मान, जावं जल्मत आसतना कांय अवघड घडलें, वा गर्भांत आसतना कितें घडलें, ह्या सर्व जायत्या कारणां खातीर ती अस्कत आसतात कुडीक लागून. थोडी
तांकां वाडयल्ल्या रितीक लागून पळय भुरग्यांक बरें जेवण मेळना जाल्यार, बरें खाण मेळना जाल्यार, वा आवयचो पानो मेळना जाल्यार, वा आवयचो हुस्को तो मोग मेळना जाल्यार हाच्या धर्मांनी एक भुरगें अस्कत जावन वाडोवंक साध्य आसा. आनी उपरांत आमच्या पातका वरवीं आमी अस्कत जाता. सगळ्यांक एकाच रितीचे ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. चिंता एकलो व्यक्ती बरें शिकला पूण ताणें कितें केल्यारय ताका जैत मेळना, खंय गेल्यारय काम ना. पळय तेन्ना त्या संदर्भाक लागून, ऑपॉर्च्युनिटीक लागून तो अस्कत जाला. आनी थोडे लाख कितें केल्यारय तांचे लाख मेळना. सो विविध कारणाक लागून एका समाजींत, एका वर्गांत, एका वाड्यांत, एका कुटुंबांत, एका फिरगेचींत, एका समुदायांत अस्कत सांद्या आसात. अस्कत सांद्या आसात. आनी तांकां तांच्यानच पळोवन काडूंक जायना. तांकां नेकलेची गरज आसता. आनी असल्यांक सांत पावलो म्हणटा, तुमी कुमोग करीचे. असल्यांक तुमी कुमोग करीचे. कित्याक जेजून दिल्ली शिकोवन हीच. जेजू आयिल्लो कित्याक? अस्कत्यांक कुमोग करचे खातीर. पातकान अस्कत जाल्ले आमकां घटमूट करचे खातीर, देवाची भुरगीं करचे खातीर तो आयिल्लो. त्या देखून सांत पावलो म्हणटा, सोम्याचो संदेश तोच. त्या देखून आमी असल्या अस्कत सांद्यांत हुस्को दाखोवचो आनी तांकां घट करचें आमचें काम. सडताव कितें जाता गे म्हळ्यार, असल्या अस्कत्यांचो आमी भरपूर फायदो जोडटा. वी टेक एडवांटेज ऑफ देम. होय की न्ही? ह्या अस्कत्यांचो फायदो जोडच्या की, तांच्या नांवार आमी पोट भरच्या की, तांच्या नांवान आमी पयशे कमावच्या की, आमी तांच्या आदाराक पावोचे. जायते पोटी दुबळ्यांच्या नांवान प्रोजेक्टां करून पयशे भरचे आसात. ताका आमी म्हणचे दुबळ्यांच्या नांवार फायदो जोडचो म्हूण. ते न्ही. मगर हांगासर सांत पावलो म्हणटा, अस्कत्यांक कुमोग करीचे. तांचे तावन घेवच्या की दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. पूण ही शिकोवन मुखार भाऊन आनी भयणीनो, आमच्या मनशा स्वभावाक विरोध वेता. ह्युमन नेचर. सांत पावलोची तशेंच पवित्र पुस्तकाची शिकोवन आमच्या मनशा राजावाक, मनशा चिंतपाक, मनशा स्वभावाक विरोध जावन वेता. पळया, एका क्लासींत डिस्टिंक्शन काडचो भुरगो फाटी रावून अस्कत आसच्या वा मॅथ्स गे, सायन्स गे, सोशियल स्टडीज गे समजनातल्या भुरग्याक शिकोवंक तयार आसा गे? एक्सेप्शनल केसेस आसतले, काही 100 वा 1000 आसतलो. नाजाल्यार साध्य जायना. कित्याक म्हळ्यार ताचें चिंतपा सकत आनी ह्या अस्कत भुरग्याचें चिंतपा सकत दुसरीच. तो 100 आसा आनी हो भुरगो 10 आसा जाल्यार ताका खंय साध्य जाता. 1 पटी 2 पटी सांगत, पूण हाका 100 पटी सांगल्यारय ह्या भुरग्याक अर्थ जायना. तेन्ना तितली सोंसणीकाय ताका आसा गे? हे इस्कॉलाचे मात्र न्ही, कुटुंबान जाल्यार, समाजान जाल्यार, वाड्यान जाल्यार अस्कत आसच्या मनशांच्या मट्टाक आमकां देवोवंक भारीच कश्ट. पूण आमी चिंता, म्हाका म्हणी सांगलें जाल्यार, म्हाका म्हणी कोणी सांगलें जाल्यार हांव तक्षण अर्थ करून घेतो, हांव तक्षण करतो. म्हाका भाऊ न्ही भयणीनो, तसल्या अस्कत मनशांच्या परिस्थितीन आमकांच घालून चिंतूंक भारीच कश्ट. पुटिंग ourselves in the shoes of the other. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा.
देखून मग भाऊ बडिनो भारीच सापुरबायचे वाचप आज सा पाऊलनो आपणाचो आपणे गुड बाय सांगता असताना एफएस घरांक दिल्ली शिकवण आपणा विशयंत आपणा कितें मुखार जातलें कशें आसतलें हें कांय तो उलयना. बघार तो ह्या एफएस घरांच्या लोकां विशयी चिंता आनी त्या लोकां मदल्या ग्रेस्ता विशयंत शिकप्या विशयंत उलयना तो. बघार अस्कत्या विशयी चिंता चिंता ही एक अपुरबायेचें लिसांव आमी घेवंक जाय. फाटल्या 7 हप्त्यांनी आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाचेर नियाळ केला आनी कितली लिसांव आमी शिकल्या आनी थोडे दीस मात्र उरले. हांव चिंता ही लिसांव आमी घेवंक जाय. तर जाल्यार मात्र फाटल्या दिसांनी 7 हप्त्यांनी आमी केल्लो नियाळ सार्थक जातलो. तयार आसात गी? मोगळ्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय. फाटल्या दिसांनी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाची नियाळ कळोवंक तुवें आमकां फोव केलाय. आनी आज तुज्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ले आमी प्रत्येक जावन गरजेवंतातय अस्कत्यातय दयाळ जावंक, तांकां आदार दिवंक, तांचे थंय बिरमोत पावोवंक, तांचो फायदो उठयनासतना तांकां आमचे तावन कुमोग करूंक आमकां उदार कर, बरें मोन दी, दयाळायन बोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. कळीत कर देवा, तुझें बोळ कळीत कर. आमचे पासून आदिमागां केल्लीं अद्भुतां परत्यान करून दाखय. तुका भेटोवंक म्हूण जेरुसलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगावी राय दंड घेवन येवं. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पुर्विल्ल्या काळांतावन मळबार सावारी करतल्यांची स्तुती करा. ताका कान दिया, तासो ताळो गडगड्या सारको गसता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. इस्रायेलाचेर परजळटा ताची महिमा, कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायेलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता. त्यास देवाक जावं महिमा. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भूमगच्या भवन आनी भडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अनुप फर्नांडीस, फादर अरुण सुनील लोबो आनी फादर विजय डिकॉस्टा ते शुक्राराचे आमकां नियाळ दितात. हे तेगी कर्मेलीत जावन आसात. त्या संगता फ्रांसिस लुईस राजाजीनगर बेंगलोर तावन, प्रदीप लोबो बेंगलोर आतां कॅनडा तावन, फ्लुएर एन डिसूजा दुबय तावन, जुलियाना रोड्रिगस मलाड मुंबई तावन, सिल्वी लोबो धारवाड तावन, ऑल्विन डिसोजा कुलशेखर आतां सिडनी तावन, मेल्विन डिसोजा कुलशेखर आतां दुबय तावन, कार्मिन डिसोजा विजयडक तावन, जेसिंत पिंटो बरेन तावन, जेड डिसोजा कुलशेखर आतां सिडनी तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. रिचर्ड आनी झीटा तावरो मुडबित्रे तावन आज काजराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे.
सिस्टर ग्लॅडिस डिसोजा हेल्पर्स ऑफ मेरी या मेळाची आपल्या धार्मिक आंगवणेचो वार्षिकोत्सव संभ्रमता. शाबासकी तुमकां, तुमचे धार्मिक जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन कामिल डिसोजा पियुस नगर कुंदापूर टाउन, फ्रांसिस गोम्स सागर शिवमोग्गा टाउन, पॉल नजरेत बाईंदर मुंबई टाउन, सेलिन लोबो विद्या विहर मुंबई टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता, तशींच एक नवो म्हयनो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.